नमस्कार, योकार आणि खूप खूप स्वागत. दूरदर्शन पणजी तुमच्या खातीर खाशेली कार्यावळ घेऊन येता, ज्या कार्यावळीचें नांव जावन आसा फिल्माचे कलाकार आणि खबरो. ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी जाणून घेता एक फिल्मकाराच्या जिवनांतली काणी, तांचे संघर्ष, तांची वेगळी वेगळी वाटी, ज्या वाटींतल्यान वचून ते जिवनान आपलो यश मेळयता. अशे आयज खास कलाकार आमचे बरोबर आसा, जाणी प्लेबॅक सिंगींग फिल्मांनी गायला, वेगळे बरेचशे गितांनी ताका एवॉर्डूय मेळ्ळा. अशे नामी अशी गायिका आमचे बरोबर आयज सोबत आसा बाय गौतमी हेदे बांबोलकर. नमस्कार गौतमी बाय. नमस्कार. आणि खूप खूप येवकार तुका दूरदर्शन स्टुडियोन. म्हाका सगळ्यान पयलीं अशें दिसता विचारून की तुजें ल्हानपण जें आसा, आयज गौतमी हेदे बांबोलकर ही गायिका म्हणून सगळे जाण वळखतात. मात बाबा तुजें ल्हानपण बाबा खंयसर गेलें, कशें गेलें आनी तें कशें तुका एक सिंगर म्हणून जावपा खातीर प्रोत्साहन केलें ल्हानपण तुजें? म्हजें ल्हानपण मडगांव. हांव मडगांवचें. ओके. म्हणटकच म्हजी आवय बापूय आसात ती म्हणजे तांकां आवड आशिल्ली गायनाची. म्हजो बापूय बी गाता, म्हजी मम्माकूय बी आवाज आसा, बट तांकां ती तालीम मेळूं नाशिल्ली ल्हानपणांतल्यान. सो तांचेच कडल्यान म्हाका ते गूण आयले अशें म्हणपाक शकता. म्हणजे आमच्या घरांतूच एक ते गायनाचें एक वातावरण पयलींच्यान आसतालें. म्हजो भावूय बी सिंगर. ओके. म्हणटकच एक तें वातावरण निर्मिती आसतालीच. म्हणजे आमी पदां म्हणप जातालें, अशी क्लासिकल अशें न्ही, बट खंयची बॉलिवूड सॉंग्स, मराठी सॉंग्स अशें. सो एक दीस अशें जालें की हांव आशिल्लें 5वेक शिकतालें स्कुलान, आनी एक स्कुलान कॉम्पिटिशन आशिल्लें. आनी ते कॉम्पिटिशना खातीर हांवें पयले फावट पार्टिसिपेट केलें हांवें. आनी म्हजी एक टिचर आशिल्ली, कोंकणी टिचर म्हजी ती विजया शेल्डेकर म्हणून. तिणें म्हजो आवाज आयकलो आनी शी वॉज लायक, म्हणजे गौतमी तुजो इतलो सुंदर आवाज आसा, जाल्यार तुवें क्लासिकल गायन, शास्त्रीय संगीत हें शिकपाकूच जाय अशें म्हणून तिणें म्हज्या आवय बापायक कॉल केलो. आनी तिणें म्हाका म्हज्या गुरू कडेन व्हरून सोडलें, म्हणजे नंबर बी दिलो. आनी त्याच दिसा इवनींग सांजचें हांव म्हज्या गुरू कडेन पावलें. तांणी सरान म्हजो आवाज पळयलो, स्वर लावपाक सांगलें आनी तांणी म्हाका क्लासाक म्हज्या आपल्या बसयलें. तेन्ना हांव 10 वर्साचें हार्डली. तेन्नाच्यान म्हजी एक जर्नी सुरू जाली. म्हज्या आवय बापायक खबर आशिल्लें हांव गाता बी म्हणून, पूण अशें क्लासिकल हातून घालप काय ना, म्हणजे तांकांय बी प्रोफेशनल हें करप. म्हणजे तें मागीर इल्लें इल्लें म्हाका कळपाक लागलें. म्हणजे जशें जशें पळय म्हजें पळय गायनाची पळय इम्प्रूव जावपाक लागली पळय गायकी, तेन्ना इल्लें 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 करून मागीर हांव म्हणजे तातूंत म्हजें हांव करियर करपाक शकता, परस्यू करपाक शकता अशें म्हणून हांव तेन्ना मागीर एक म्हजें पळय जेन्ना कॉलेज जालें ताजे उपरांत आय वॉज शुअर की लायक आतां हांव म्हजें म्युजिकानूच म्हजें करियर करतलें. ओके. अशें केन्ना दिसलां आसतलें तुका न्ही बाबा ना, आमी पयले सुरवातीक जेन्ना आमी शिकपाक वयता, स्कुलान जेन्ना आमी आसता, तुवें म्हटल्यार शिकपाक वयता आमी, आमचो विचार आसना की आमी प्लेबॅक सिंगींग करतले, फुडें हांव पिक्चरान गायतले, गायकी जातली आपूण. मात केन्ना तरी त्या जर्नीन तुका दिसलें बाबा की ना, आपले स्वताचेर विश्वास, टर्निंग पॉयंट आमी अशें म्हणटा, स्पार्क कसो म्हणटा आमी, की दिसलो ना बाबा आपूण शिक्षण करतलें, मात म्हाजें जीवन जें घडयतलें तें संगिता बरोबरच घडयतलें अशें केन्ना दिसलें? आनी ते खंयचो क्षण? म्हणजे जेन्ना जेन्ना पळय हांव कॉम्पिटिशनांनी वचपाक लागलें पळय ल्हानपणांतल्यान, कितें एकदम अशें म्हणजे पयलें प्रायज मेळ्ळें तशें केन्नाच जावं ना म्हज्या हातून. म्हणजे सुरवात म्हजी अशी कश्ट करूनच मुखार सरता म्हणटा पळय. पयलीं अशें कॉन्सोलेशन मेळटालें, मागीर 3rd, 2nd, मागीर एक इल्लें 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 करून जेन्ना हांव 10थाक आशिल्लें, आय थिंक 10th 11th, तेन्ना म्हाका पयलें इनाम मेळ्ळें. म्हणजे म्हाका गोवन आयडल म्हणून तो एक पुरस्कार मेळ्ळो. थंयच्यान म्हजो एक टर्निंग पॉयंट. म्हणजे तेन्ना म्हजे ते फोटोज आयले, मागीर म्हणजे सगळ्याक एक हें जाता पळय, पेपरांनी न्यूज आयली म्हणटकच गौतमी हेदे म्हणून एक निर्माण जालें नांव. ताज्या उपरांत वेगळी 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 कॉम्पिटिशनांनी म्हाका पयलीं इनामां मेळत गेलीं. म्हणजे एक ते वर्स येता पळय प्रत्येकाच्या लायफान, हय, म्हणजे ते वर्सा सगळीं पयलींच इनामां मेळटात. अशे तरेचें एक वर्स म्हजें 2011-12 बी अशें आशिल्लें. सो तेन्ना एक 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 प्रायजां जेन्ना मेळपाक लागलीं, इनामां मेळपाक लागलीं, तेन्ना मागीर दिसपाक लागलें म्हणजे लोकांक म्हजो आवाज आवडटा. आनी इल्लें इल्लें करून लोकांचो म्हाका प्रतिसाद बरो मेळपाक लागलो. तुजो सुंदर आसा आवाज, गोड आसा, म्हणटकच तुवें आनी प्रोग्राम्स करपाक जाय. मागीर आमचे जे पळय म्युझिशियन्स आसा गोंयचे फेमस म्युझिशियन्स, तांणी म्हाका आपल्या प्रोग्रामांनी घेवपाक सुरवात केली इल्ली इल्ली करून. हांव ल्हान तेन्ना. मात सिंगर जावपा खातीर एक प्रोसेस आसता पळय, आमी म्हणटात की बाबा अशें कोणी फाल्यां उठलो आनी हांव समज गावपाक गेलो जाल्यार म्हाका लोक कोण आयकचे ना. मात
कितें प्रोफेशनल कितें ट्रेनिंग तुजी आशिल्ली की ऑन वॉट बेजीस तुमी प्रोफेशनल ट्रेनिंग घेतल्या? म्हणजे हांव म्हजे गुरू आसात न्ही डॉक्टर पंडीत रामराव नायक सर, तांचे कडेन हांव म्हजी शास्त्रीय संगीताची तालीम अजून चालू आसा. म्हणजे हांवें विशारदा म्हजी कंप्लीट केल्या, संगीत विशारदा म्हणून पदव्यो आसता वेगवेगळ्यो, ओके, जश्यो आमच्यो डिग्रीज कश्यो आसता तश्यो. स्कुलान आसता तश्यो. सो थंय हांवें म्हजे तांचे कडेन हांव शिकतालें पयलींच्यान आनी अजून हांव तांचेच कडेन शिकतां क्लासिकल. आनी विशारदा हांवें केल्या आनी अलंकाराचें शिक्षण हांव म्हजें फुडलें जें पळय आसा तें तांचे कडेन घेतां. म्हणटकच अशें इल्लें इल्लें करून म्हणजे बेज ही शास्त्रीय संगीताची जायच पडटा प्रत्येक सिंगराक. शास्त्रीय संगीत तुवें प्रोफेशनली तुमकां खंयचें म्हणजे आतां लायट सुगम संगीत गावपाक जाय पळय, आतां तशेंच ट्रेंड चालू आसा. म्हणजे बॉलिवूड सॉंग्स आनी वेगळे वेगळे तरेचे पळय स्टायल्स आसता, त्यो तुका एटेम्प करपा जाय जाल्यार क्लासिकल बेज ही सामकी म्हत्वाची. ती तुजी घट्ट आसा न्ही जाल्यार तूं खंयचोय तरेचो म्हणजे वर्सिटॅलिटी तुजे कडेन मागीर येता. सो क्लासिकल हांव केन्नाय कोणाकूय सांगता क्लासिकल पयलीं शिकपाक वचा, म्हणजे ल्हानपणांतल्यान वता जाल्यार सामकेंच बरें अशें. मात जशें तुमी गावपाक सुरू केलें, आमी पळयतात कोणाक रोल मॉडेल आमी पळयतात, आयडल पळयतात, ना हेज्या भशेन बाबा आपूण हेजे कडल्यान खूब शिकूं येता आनी आपूण हेज्या भशेन जातलो. आनी हांव जेन्ना फिल्मान पळयता की हांव शाहरुख खान जावंक सोदता. तशें तुमकां संगीत क्षेत्रांत कोण अशी रोल मॉडेल आसा आनी ताचे कडल्यान तुमी आपल्याक कंपेर करता, म्हणजे ताच्या कडल्यान तुमी सिमिलरिटीज पळयता? कंपेर अशें न्ही, पूण एक म्हणजे एक आयडल आसता न्ही, म्हणजे तांची हांव गितां गाता आनी म्हजे वॉयस क्वॉलिटीक मॅच जाता अशी सिंगर्स आसात आमचे बॉलिवूडांतली. आमची सगळ्यांत आवडटी गायिका म्हणजे लता मंगेशकर, तांची पदां गायत हांवें म्हजी सुरवात केल्या म्हज्या सिंगिंगाची. लेजंड. मागीर श्रेया घोषाल, ही दोन अश्यो गायिका आसात ज्यांचे आवाज आसात न्ही ते म्हाका आवडटात खूब आनी तांची गायकी म्हाका आवडटा. क्लासिकलाक लागीं आसात. आनी आशा भोसले आसात. म्हणजे सगळीं तांची गितां आसा पळय तींच हांव गावन वयर सरिल्लें आसा ल्हानपणा. अजून हांव पळय गाता प्रोग्रामांनी, म्हजीं ओरिजिनल गितां गातात, पण तांचीं गितां गावन हांवें ल्हानपणांत म्हगेले प्रायजां मेळयल्या. म्हणटकच ती म्हजी रोल मॉडेल्स कशी. ओके, म्हणजे तांचो आवाज तुज्या आवाजांतल्यान भायर सरता. हय सारकें. आनी लोक म्हणटात म्हाका, हांव म्हणना लोक म्हणटात की थोडो भोव म्हजो पळय आवाज आसा न्ही, क्वॉलिटी म्हजी सिंगींग ती तांच्या क्वॉलिटीक वॉयस क्वॉलिटीक मॅच जाता. सो हांव कितें करता, म्हाका ते वॉयस क्वॉलिटीक लागीं आशिल्लींच पदां हांव घेतां. हांव मदीं सुनिधी चव्हाणाची पदां म्हणचें ना, कारण तो क्वॉलिटी ना म्हज्या आवाजान. सो हांव कितें करता, चडशी क्लासिकल बेज आनी सॉफ्ट म्युजीक तशें. आनी आतां गायक जावपाक जाय जाल्यार फिल्मांनी जेन्ना आमी आतां स्टेज शोज करता या आमी क्लासिकल शोज करता आनी प्लेबॅक सिंगींग करप फिल्मांत, हातूंत खूब वेगळो वेगळेपण आसा. हें वेगळेपण समज तुका जुळोवन घेवपाक जाय जाल्यार लायक तुजे कसो एक्सपिरियन्स आशिल्लो? प्लेबॅक हय, आतां स्टेज शो तुमी करता या प्लेबॅक सिंगींग करप आनी स्टेज परफॉर्मन्स करप, हातूंत कितें फरक आसा? कशी तयारी तुमी करता? स्टुडिओ आसा न्ही, स्टुडिओन रिकॉर्डिंग करप आनी लायव्ह हातूंत खूब डिफरन्स आसता. स्टुडिओन कशें आसता, बारीकांतलो बारीक स्वर सुद्दां सामको इतलो क्लियरली आयकूंक येता की स्वर हाल्लो मातसो जाल्यार आमकां परत टेक्स घेवचे पडटा. आनी लायव्ह आसता ते कशें आसता, सगळे मॉनिटर्स आसता, तुका हें आसता, एक तो फील येता, सगळे म्युजिशियन्स आसा. आतांची सिस्टम कशी आसा स्टुडिओची, ट्रॅक्स रेडी आसता ऑलरेडी. पयलींचे खूब वेगळे अशें, पयलीं सगळें लायव्ह म्युजीक आसतालें आनी मागीर ते रिकॉर्ड जाताले. आतां कशें आसा, ऑलरेडी एक ट्रॅक मायनस ट्रॅक म्हणून आसता पळय, तो रिकॉर्ड जाल्लो आसता, रेडी जाल्लो आसता आनी आमी फक्त आमचो वॉयस रिकॉर्ड करप. सो तो हेडफोन घालून ते फिलान वचप आनी ते करप म्हणजे खूब डिफिकल्ट काम ते प्लेबॅक सिंगींग म्हणटा ते. लायव्ह सिंगींग इज बरें, म्हणजे इजियर आनी कशें तुका एक हें मेळटा, फील मेळटा न्ही म्युजिशियन्साचो. वन टेक आसता आनी ते एका हातून जावन पडटा. सामकें लागीं आसता न्ही सगळे मॉनिटर्स, तुका तुजो आवाज असो हें जाता. सो तें बरें आसता, म्हणजे आय लव लायव्ह हें. तुमी लायव्ह शो करताले, हें करताले आनी तुमकां कॉल येयलो बाबा तूं प्लेबॅक सिंगींग करतले, फिल्मान गायतले, तो क्षण कसो आशिल्लो तुज्या जिवनांत? एक्चुली ताज्या फाटल्यान एक स्टोरी आसा. सो हांवें कॉम्पिटिशन केल्लें सिंगींग लेजंड म्हणून मडगांव. आनी त्या कॉम्पिटिशनाक जे पळय मेन चीफ गेस्ट आशिल्ले पळय ते आशिल्ले एक प्रोड्युसर
निलेश नेवलकर म्हणटात ते, जे फिल्मां प्रोड्यूस करतात. सो तांणी फॉर्मल फंक्शन चालू आसतना सांगलें की आयच्या कॉम्पिटिशनाक जो पयलो येतलो, फर्स्ट विनर आसा, ताका आपल्या फिल्मान गावपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आनी त्या दिसा जिंकले तू. म्हाका तें टायटल मेळ्ळें. म्हणटकच ताज्या 1 वर्सा उपरांत म्हाका दिसलें आतां तें विसरलें काय म्हणून एक ब्रेक वता न्ही, खूब वता. तांणी केलां म्हाका हें सगळ्या मुखार सांगलां. बट कशें आसता, एक कॉल येवपाक जाय. हय कॉल येवं जाय न्ही, हांव कशें हें करतलें. सो तांचो कॉल आयलो एक 6 months आफ्टर 6 months की आपलो एक असो फिल्म आसा, गुणाजी म्हणटा तो फिल्म, Yes. कोंकणी. आनी सुंदर त्या आसा. फिल्मान सगळीं पदां, आतां हें हो पार्ट असो तो म्हणजे कसो आसा की सगळीं पदां आसा तीं जेंट्स, म्हणजे मेल सॉंग्स आसा. आनी तुका आपणें हें केल्लें, सांगिल्लें, म्हणजे सगळ्या मुखार सांगिल्लें पयलो येता ताका आपूण चान्स दितलो म्हणून. सो एकूच तुजें अशें पद आसतलें जें एकमेव फिमेल सॉंग त्या पदान हातून त्या मुवी फिल्मान. सो ते गुणाजी फिल्मान म्हणजे आस म्हजी आयल्या चवरून म्हणून एक पद आसा, जें एकमेव अशें बायलेन गायिल्लें गीत. बाकीचीं सगळीं पदां आसात तीं मेल आसात. आनी त्याच हाजे खातीर म्हाका बेस्ट प्लेबॅक सिंगर एवॉर्ड मेळ्ळो मागीर मुखार 2015 फिल्म फेस्टिवलाक. गोवा आनी मराठी फिल्म हय फेस्टिवल. हय हय. आनी खंयचे एवॉर्ड्स अशे आसा जे तुका म्हणजे फावो जाल्या? ह्या हालींच 2-3 म्हाका इनक्रेडिबल गोवा एवॉर्ड मेळ्ळा. आनी आनीक हांवें कोंकणी गीत केल्लें, म्हाळसा म्हणून, हरिद्वार म्हणून त्या गिताचें नांव. तें गिताक म्हाका बेस्ट प्लेबॅक सिंगर एवॉर्ड मेळ्ळो हालींच 2024. सो अशें मेळटा तेन्ना खूब म्हणजे खूश जाता, म्हणजे बरें दिसता मनाक. बट तितलें म्हणजे तें मेळ्ळें म्हणून अशें हाजें म्हत्व गेलें अशें ना. म्हणजे हांव म्हजें काम करीत रावतां आनी इम्प्रुवमेंट तें माथ्याक मारपा दिना हांव बेजिकली. तेंच आसपाक जाय कलाकार. हय तेंच. कोंकणी आनी मराठी हातून दोनूय क्षेत्रांत तुमी म्हणजे लँग्वेज हिंदी बी हिंदी काय, तर कशें डिफरन्स तुमी पळयता? कोंकणीन गावप, लँग्वेज डिफरंट, शब्द डिफरंट, म्युजीक थोडी डिफरंट. हाव इज चॅलेंजींग फॉर यू? तुका कशें चॅलेंजींग आशिल्लें? खूब चॅलेंजींग आशिल्लें म्हाका पयलीं. आतां संवय जाल्ली आसा. म्हणजे हांव कोंकणी उलोवपी सामकें, म्हणजे म्हजी मदर टंग जाली म्हूण हांव अशें कोंकणीनूच म्हाका उलोवपाक आवडटा. मराठी हांव गितां गाता, बट म्हाका मराठी एकदम उलय म्हणलें की हांव मातशें फंबल जातलें, म्हाका तें मातशें ग्रॅमेटिकल मिस्टेक्स जाता. हिंदी चलता पूण म्हजो एक्सेंट आसा पळय, हेळो आसा पळय, तो म्हजो कोंकणींतल्यान जातलो. सो हांव मराठीच उलयतना कोंकणींतल्यान मराठी उलयतलें. सो तें म्हज्या गायनाच्या हातून दिसूं जायना. मोठी चॅलेंज. म्हणजे पयलींच्यान जेन्ना हांव कॉम्पिटिशन, म्हाका तें मातशे प्रॉब्लेम फेस जाताले. शब्दोच्चार म्हणजे डिक्शन म्हजें मातशें हें जातालें. थोडे फचो उच्चार बी आसता पळय, मराठीन वेगळो आसता. फूल अशें जाता. हिंदीन फूल वेगळो जाता, म्हणजे तातूंत मातसो डिफरन्स आसता खूब तरेचो. सो हे म्हाका मातशे चॅलेंजीस फेस जाल्यात. एज अ मदर, एज अ सिंगर, दोन वेगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. जशें तुमी फुडें प्रोफेशनली करियर करपाक सुरू केलो संगीत क्षेत्रांत, हे दोन्ही कशें बाबा तुमी बॅलन्स करून, आनी तुजो प्रोफेशनली बाबा रियाज जो आसा, जो सकाळच्यान सांग रियाज करपाकूच जाय, कसो तुमी तो बॅलन्स करपाक फुडें जाले? कशें केलें तुमी? म्हाका तसो न्ही, असो बॅलन्सिंग करपाक त्रास जसो जावं ना. म्हणजे एक तें म्हजें भाग्य म्हणपाक शकता. कारण पयलीं म्हणजे लग्ना पयलीं म्हाका सामको टायम आसतालोच. हें जालें, शिक्षण जालें आनी हें जालें म्हणटकच घरच्यांनी सपोर्ट आसताच. आफ्टर मॅरेज म्हज्या इनलॉसाचोय म्हाका सपोर्ट खूब बरो तरेन म्हाका अजून मेळटा. तें म्हजें भाग्य. कारण मेन कितें आसता, आतां म्हाका बाय आसा म्हजें, सो आतां हांव हांगा आयलां, फाटल्यान ताका कोण पळयतलो, हें म्हजें स्ट्रेस उरपा जायना, हो चॅलेंज आमचे खातीर. पूण म्हजो घोव, म्हजो माय माव ही म्हाका इतली सपोर्टीव आसात की तूं चल बिंदास, आमी ताका फाटल्यान पळयतात, अशे तरेन ती म्हाका सपोर्ट करता. म्हणून हांव प्रोग्राम्स करपाक पावलां आफ्टर मॅरेज सुद्दां. आनी भुरगें जाले उपरांत सुद्दां म्हाका अशें दिसना की हांव कांय करूं शकपाना. कारण हांवें 4 months जाले म्हजे बायक, ताजे उपरांत हांवें रोखडे म्हजे प्रोग्राम स्टार्ट केल्ले ऑलरेडी, कारण तांचो म्हाका तसो सपोर्ट मेळिल्लो. तुजो खंयचो मेमोरेबल क्षण जेन्ना फिल्मान तुमी गावपाक गेले, आनी हाव वॉज युअर एक्सपिरियन्स? कशें तुका दिसलें तेंच्या फिल्मान जेन्ना गावपाक गेले? तो एनवायरमेंट, तो प्रोड्युसर आसलो, डायरेक्टर आशिल्ले,
हाव वॉज एक्सपिरियन्स कसो लायक आनी खंयचे तुमी थंयच्यान टेक अवे आपल्या जिवनात घेतले? पयले सॉंगाचे एक फाटल्यान एक ताजी स्टोरी आसा कॉमिकशी. तें पद म्हणजे एकमेव फिमेल सॉंग आशिल्ल्या कारणान तें पयलें सॉंग आशिल्लें तें एक सावथ इंडियन लँग्वेजीन आशिल्लें. जेन्ना हांव स्टुडियोन एंटर जालें म्हाका पद बी कांयच दिवना आनी हांव नवेंच तेन्ना. खूब स्ट्रेस आशिल्लो, कशें पद आसतलें कितें आसतलें कांयच खबर ना. स्टुडियोन गेल्या बरोबर आमचे ज्येश्ठ नाटककार पुंडलीक बाब नायक ते बसल्यात, म्युझीक डिरेक्टर बसला आनी आमचे प्रोड्युसर बसले आनी बाय हें सॉंग अशें म्हणून ताणें म्हाका आयकुपाक दिलें. आनी तें आशिल्लें सावथ इंडियन लँग्वेजीन, कन्नड काय तामीळ खंयचे तरी भाशेन. आनी पुंडलीक बाब ते तेन्नाच ट्रान्सलेट करताले मिटर आयकून. एक लायन लायली ते बरयता, एक लायन लायली बरयता, अशें करून तें पद तयार जालें. आनी तेन्नाच म्हाका म्हणजे फूल एक आदेस लागलो, म्हाका फूल एक दीस लागलो. म्हणजे सकाळचें आमी गेल्लें, इवनिंग म्हणसर हांवें तें मागीर आयकून तें इवनिंग म्हणसर ते हातून येवपा जाय न्ही ते शब्द ते सारके जावं जाय, रेंज आसता हें आसता. सो तें इवनिंग जो आफ्टरनून सेशन आशिल्लो पळय थंयना आमी तें स्टार्ट केलें गावपाक. म्हणजे सामकें ऑन द स्पॉट म्हणटा पळय तशें एक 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 शब्द करून हांवें तें सुरवात केली. म्हणटकच हो म्हजो असो एक्सपिरियन्स. म्हणजे तें खरें पद आशिल्लें तें खरें कानडी काय खंयचे तरी तामीळ भाशेंतलें आशिल्लें. तुमी आतां खूब नामी गायिका बरोबर तुमी काम केलां, हेमा सरदेसाय आसा. कसो एक्सपिरियन्स आसा तेंच्या कडल्यान? तुमकां कितें शिकपाक मेळटा तेंच्या कडल्यान? तेणी खूब पिक्चरांनी फिल्मांनी गायिल्लें आसा, तेंचो एक्सपिरियन्स मोठो आसा. तेंचे बरोबर जेन्ना तुमी काम केलें, वॉट वॉज अ टेक अवे? तुमी कितें शिकले तेंच्या कडल्यान आनी कितें जिवनांत तुमी तेंचे जे एडवायस तेणी दिल्ले आसतले तुमकां ते कशें तुमी घेवन आपल्या जिवनांत फुडें वता? तांचे बरोबर म्हणजे तांचे कशी गायकी आसा, ते कशे तरेन डील करतात. एक पद मेळ्ळें की तांचें कशें आसता गावप, ते ती एक्सपिरियन्स सिंगर म्हणटकच तांचे बरोबर काम करप म्हणजे तांचे कडल्यान खूब गजाली शिकपाक मेळटात आमकां. तांकां गातना मुखार पळोवन आमी बी कशे तरेन ती मायका मुखार रावन कशे तरेन तो एक्सप्रेशन भायर काडटात गातना, तें बी आमकां शिकपाक म्हाका मेळटालें. म्हणजे हे जे सगळे कलाकार आसा, मागीर अशोक पत्की सर आसा न्ही, तांचे बरोबर हांवें 1-2 गितां केल्या. ते थंयच्यान मुखारल्यान म्हाका सांगप, गौतमी असं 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 गायचं आहे, कांय टेन्शन घेनाका अशें ते म्हाका सांगप. आनी चुकता कितें स्वर हें जाता तें म्हाका थंयच्यान सांगताले. अशें जेन्ना व्हडले व्हडले कलाकारा कडल्यान म्हाका पळय हें मेळटा, टिप्स मेळटा, एडवायस मेळटा, तेन्ना मागीर आनी इम्प्रुवमेंट जाता. आनी फील कसो हाडप गातना, आवाजाची हें कशी लावप, म्हणजे उच्चार आसता न्ही ते म्हणजे प्राणी हें आसता पळय, म्हणजे लायक भ फ हे उच्चार आसता पळय तांचे ब्लो येता, ते कशे तरेन तुवें कॉम्प्रेस करप आनी कशे तरेन तुवें ते गावप. सो ते खूब डिफिकल्ट आसता प्लेबॅक सिंगिंगा खातीर. आनी फील हाडप आसता, कोण नासता सायडीक न्ही, फील तुवें इमॅजीन करप आसता. एक सॉंग आशिल्लें मराठी हांवें एक पद केल्लें, तें सॅड सॉंग आनी हांव ल्हान न्ही तेन्ना, म्हाका काय अशें सॅड एक्सपिरियन्स काय ना. लास्टाक म्हाका तांणी अशें सांगलें की तूं रड, लास्टाक रड, आतां तुका आपूण कितें म्हणटलो तूं रड, रडून जातकच पळय तुजो आवाज आसतलो आनी तुजी पळय जी मनस्थिती आसतली पळय तेन्ना तूं तें गा, तेन्ना तुगेलो तो सारको फील येतलो. कारण म्हाका हॅपीच आसतालें न्ही हांव, सॅड कितें आसा लायफान, ल्हानपणान अशें नासतालें काय अशें. म्हणजे तुका ते कॅरेक्टरान भितर वयचो पडटा. आतां मोगाचें सॉंग असलें जाल्यार कोण तरी मोगी, म्हाका एकदां म्हाका एका हांणी सांगलें तशेंच, कोणी आसा तुगेलो मोगी, हांव ल्हान तेन्ना कोण आसतलो मोगी, म्हणजे हांव म्हजो मोगी कोण नाशिल्लो, हांव स्कुलांतलें, तशें जावं शकना. म्हणटकच तुवें तें इमॅजीन करप आसता की कोण तरी आसा आनी ताच्या खातीर हांव तें गीत गातां अशें. आतां समज हे प्रश्नाचेर पावता आसा, खंयचें गीत तुका चड मजा येता गावपाक? रोमॅन्स, सॅड काय शास्त्रीय संगीत? तशें एक्चुली कांय ना, खंयचींय गितां मोस्ट म्हाका कम्फर्टेबल, आवडटात. तुज्या मनाक खंयचें बरें दिसता चड? म्हजो सॉफ्ट न्ही आवाज, म्हणटकच हांव चडशें सेमी क्लासिकल आसतात न्ही गितां ती घेता चडशीं, ऑर रोमॅन्टीक सॉंग्स, सॉफ्ट सॉंग्स न्ही ती, म्हणटकच ती म्हज्या आवाजाक सूट जाता आनी म्हाका तो फील म्हजो बरो येता. म्हणजे भावगितां, म्हणजे गोंयांत म्हाका अशें भावगीत गायिका म्हणून लोकांक हांव आवडटा अशें. आनीक म्हाका अशें विचारून अशें दिसता की आतां आमी लायव्ह शो करता, खंय करता जाल्यार तो शॉर्ट ड्युरेशन आसता पळय, थोडे 2-3 वरान पॅक घरा वचा. म्हाजे जेन्ना प्लेबॅक सिंगींग करता, फिल्मान करता,
रिटेक्स, खूप परत परत करेक्शन, एक एक दीस वता. येस. हो चॅलेंज जो आशिल्लो तुज्या जिवनान जेन्ना तुमी सुरवात केल्या आसतली तेन्ना, आतां तरी तुमी परफेक्शनाक पावले आसतली, मात हो सुरवातीक जेन्ना काळ आशिल्लो तेन्ना तो काळ कसो तुमी डील केलो? चॅलेंजींग तो एक. हय, सामको चॅलेंजींग आसतालो. पूण न्ही कशें आसा, एक तुजो रियाज समजा बरो आसलो न्ही, तुवें सारकें प्रिपरेशन पयलीं करून गेलां जाल्यार तुका ते टेक्स चडूय घेवपाची हें पडना, गरज पडना. म्हज्या गजालीन कितें जाता, म्हणजे एक टायम आसा न्ही, 1 वर 1.5 वर, म्हगेलें तें अख्खें हांव पद सारकें प्रिपेर पयलीं करून वतां आनी म्हाका चड टेक्सूय घेवचे पडना. म्हणजे स्वराक पक्के असले न्ही, कित्याक टेक्स घेवचे पडटा? शब्द उच्चारा लागून एक म्हजे मदीं मदीं टेक्स घेवचे पडटा, बट स्वर तुजे समजा सारके आसात जाल्यार ते चड म्हाका टेक्स गरज पडना. म्हणजे 1-2 लायनी फट्ट करून गायल्यो रोखडे ते ओके जाता हांचे कडल्यान सुद्दां. आनी व्हडल्या व्हडल्या कलाकारां बरोबर हांवें काम केल्लें आसा, अशोक पत्की सरा बरोबर सुद्दां. सो तांचें एक ते वारे कशें येता रे तूं म्हणून एक हांवें गीत गायिल्लें. ताणें म्हाका तें पयलींच धाडिल्लें आशिल्लें, दीप सरान म्हाका तीं पदां. सो हांव तें सारकें प्रिपेर करून गेल्लें. सो म्हाका एक वरान म्हजें सारकें फूल सॉंग जालें. म्हणजे एक लायन घातालें, सर आवडली, ओके, अप्रूव अशें. म्हणटकच मेन कितें, तुजी जो कश्ट आसा, मेहनत आसा, रियाज आसा, तूं स्वराक जितलो पक्को पळय तितलें तुगेलें फास्ट जातलें रिकॉर्डिंग. आनी तूं सारको ताजेर वर्क कर. ना आपूण थंयच्या थंय वचून पळयतलें असो समजा एटिट्यूड आसलो, ना पळोवया थंय वचून हांव करपाचें करता कितें, असो ओवर कॉन्फिडन्स आयलो न्ही की मागीर ते चड टेक्सांची गरज पडटा. बट म्हज्या गजालीन म्हाका जाल्यार दिसता हांव चड टेक्स घेना. म्हाका केन्नाय जालें मगो, फास्ट जालें मगो अशें जाता. म्हणजे फटफट केलें आनी हांव वतां अशें. टॅलंट एक आसता आनी नॅचरल टॅलंट म्हणटा, आनी एक बाबा तूं रियाज करून डेव्हलप करता. हाच्या दोनी बद्दल समज विचारूंक तुका गेलो, तुका कशें कितें दिसता की टॅलंट इम्पॉर्टंट एक सिंगर जावपा खातीर, काय रियाज चड म्हत्वाचो? ट्रिकी क्वेश्चन आसा बरोच. एक्चुली दोनी सायमल्टेनियसली वता फुडें फुडें. टॅलंट आसलो आनी समजा रियाज ना जाल्यार टॅलंट वाया गेलो. रियाज आसा पूण ताका गावपाकूच येना, स्वरूच लागना, बट तो रियाज करीत आसा आनी ताजे कडेन आवाज ना, गायकी ना, जाल्यारूय बी तूं फुडें वचपाक शकना न्ही. टॅलंट आसा आनी तूं ताजो सारको उपयोग करता, रियाज सारको करता, ते दोनूय जुळटा पळय तेन्ना ताजें आउटपूट बरें येता अशें म्हज्या कोतान. कित्याक दोनी एक एक आपल्या जाग्यार आसा जाल्यार कांय ताजो फायदो ना. आतां गोंयांत आनी खूब गायिका आसात, तांचे बरोबर तुमी लायक तुमी स्वताचो एक इमेज तयार करप, ओरात धरप, कितलें चॅलेंजींग आसा लायक टू स्टे इन आमचे इंडस्ट्रीन रावपाक आनी आपलो एक नवो म्हणजे इमेज तयार करपा खातीर? हांवें पयलींच्यान ल्हानपणांतल्यान एक धरिल्लें आसा अजून मेरेन, जें म्हाका गीत दिलें, ही पदां. कशें आसा, ल्हानपणांतल्यान म्हाका एका म्युजिशनान घेतलें प्रोग्रामाक, तेन्ना हांव नवेंच न्ही, म्हाका थोडींच पदां खबर आसता. तांणी पदां म्हाका दिलीं, गौतमी हें पद कर, की तें पद सारकें प्रॅक्टीस करून, रियाज करून, तांचें जें पळय एक्सपेक्टेशन आसा पळय ताजेर खरें उतरपा जाय. टील नाव गौतमी आज फाल्यां प्रोग्राम आसा आनी आज सुद्दां म्हाका पद दिलें न्ही, हांव ना म्हणना केन्नाच, कारण तांचें मन दुखयना हांव केन्नाच. म्हणजे आज रातचें बसून हांव तें फूल सॉंग इतलें प्रिपेर करतलें, 100-200 फावटी हांव आयकतलें आनी फाल्यां हांव तें पद घातलेंच. खंयचें अशें गीत तुमी बरयलां या कंपोज केलां? बरोवना हांवें, बट कंपोज केल्लें आसा. पावस पिसो म्हणून एक म्हणजे युट्यूब चॅनलाचेर आसा तें कोंकणी गीत, आनी 2-3 पदां आसात. एक रे मोगा म्हणून आसा, मागीर कोंकणी भाशा मंडळांची ती शाणी मस्ती म्हणून एक बालगितांची CD येतात, तातूंत भितर 7-8 वॉल्युम्स तांचे जाल्ले आसा, तातूंत हांवें बालगितां हें केल्लीं आसात, कंपोज केल्लीं आसात. एक खंयचें गीत जें तुज्या मनाक खूब आसा, आवडटें, तें गावन दाखोवंक शकता एक? हय, शुअर, पावस पिसोच घेता हांव. ओके. हय. पावस पिसो असो कसो, फुलताचो फेर पांचवो पसो, पोशान भरून कवनावली, ओपता तुमकां मोगा पावळी, पावस पिसो असो कसो, फुलताचो फेर पांचवो पसो. सुंदर सुंदर.
निमाणे अशें म्हाका दिसता विचारचे हय. नवे जे सिंगर्स जे आसात जे तुका पळयता एज अ रोल मॉडेल पळयता या तुका तुजी गितां आयकून प्रोत्साहन जाता आसतलें प्लेबॅक सिंगींग म्हणजे करियर करूंक सोदता गायक जावंक सोदता या गायिका जावंक सोदता तांकां तुजी कितें मेसेज आसा यंगस्टराक? आतांचे जे ट्रेंड आसा पळय रिल्स आनी इंस्टाग्राम हाजेर मातशें एक फॅड आसा न्ही आतांच्या जेनझी भुरग्यां खातीर. सो तांचे खातीर इतलें म्हणजे आतांची तीच यूथ न्ही आमच्या फुडलीं म्हणटकूच तांचे खातीर एकूच हांव सांगपाक सोदतां की मेहनत, कश्ट आनी रियाज हो खूब म्हत्वाचो आसता. फेम तुमकां जाय न्ही जाल्यार ती एकदम मेळना. तुमकां पयलींच्यान तो एक कश्ट आसपा जाय, एक न्ही पासियस आसपा जाय की आपूण हांगा आपूण अशें अचीव करतलो. फट्ट करून आपूण हांगा गेलो फेम मेळयली तशें जायना. कारण ती तितल्याच पुरती आसता पूण जो खरो रियाज करून पळय मेहनत घेता पळय ती लायफ लाँग आसता. आनी ती हे म्हणजे रियलिटी शोज वर कितें आसूं थंय गेले तितले पुरती फेम मेळटा. मागीर ताजे उपरांत कांय ना, फुडें कितें अशें जाता. मागीर मनीस डिप्रेशनान वचपाक शकता. भुरग्यांचे आतांची भुरगीं जीं आसात पळय तांकां रोखडें मनाक खूब लागता. सो तांकां इतलें सांगूंक सोदता की चड फेमा फाटल्यान वचनाकात आनी ग्रावंडेड रावन म्हणजे डावन टू अर्थ आसूं न्ही. म्हणजे मातसो हें मेळ्ळो की रोखडे तुमी हें दाखोवं नाकात इतलेंच. हय सारकें. निमाणे रॅपीड फायर या एका शब्दान उतरान जाप दिवपाची. ओके. क्लासिकल काय कॉन्टेम्पररी? क्लासिकल. वन सिंगर जे कडेन तुका दिसतालें आपूण तें सॉंग करूंक जाय आशिल्लें? अशें ना एक्चुली. एक सिंगर तेज्या बद्दल तुका गावपाची जी मनात पासून उमेद आसा? बॉलिवूड सिंगर? स्टुडिओ काय बॉलिवूड सिंगर? बॉलिवूड सिंगर असं म्हणजे श्रेया घोषाला बरोबर एक म्हणजे खंयचे तरी अशें ड्युएट तशें बी और शंकर महादेवन सर आसा तांचे बरोबर. स्टुडिओ काय लाईव्ह? लाईव्ह. थँक्यू सो मच. थँक्यू.